नमस्कार. डिजिटल गोवाच्या डेली न्यूज राऊंडअपान तुमचे स्वागत. आता पळोवया 30 सप्टेंबर 2025 ह्या दिसाच्यो कांय म्हत्वाच्यो. गोंयांत ई ऑक्शन केल्ल्यो ज्यो नव्यान ई ऑक्शन केल्ल्यो मायन्स आसा तांकां आदल्या मायन्सांक मेळिल्लें फॉरेस्ट परमीट ट्रान्सफर जातलें अशें सेंटरान गोंयांक सांगलां. गोंयान ह्या संबंदांत क्लॅरिफिकेशन सेंटरा कडेन मागलेलें एंड एज अ रिलीफ म्हणटा तशी ही फॉरेस्ट परमिट्स आदल्या लीज होल्डरां कडल्यान नवे लिजी जी आसा तांचे कडेन ट्रान्सफर जातली अशें सेंटरान गोंयांक सांगलां. ताच्या नंतर चडशा गोंयच्या पेपरांनी म्हणजे सगळ्याच पेपरांनी आज जी बातमी केल्या प्रामुख्यान हाडल्या ती ईडीन घातलेल्यो गोंयच्या वेगवेगळ्या आस्थापनांचेर फाटल्या 2-3 दीस ईडीच्यो चल्लेल्यो रेड्स. तातूंत कझिनो आनी हॉटेल इस्टॅब्लिशमेंटांचेर बाकीच्या गोंया बरोबरच गुजरात आनी आनीक 2-3 स्टेटींच्या बरोबरच गोंयानूय रेड्स ईडीन घातल्या आनी पयशे आनी कितलेशेच इन्क्रिमिनेटींग डॉक्युमेंट्स सीज केले अशी बातमी सांगता. त्याच बरोबर ईडीन म्हापशेच्या एका शॉपाचेर जे फॉरेक्स ट्रेडिंगान आशिल्ल्या एका शॉपाचेर रेड घालून थंय बी पयशे आनी फॉरेक्स आनी फॉरेन करन्सी सीज केल्या अशी बातमी सगळ्याच पेपरांनी आज हाडलेली आसा. आनी एक बातमी जाका सगळ्या पेपरांनी प्राधान्य दिलां तें मोपा एअरपोर्टाचेर काल जे टॅक्सी ऑपरेटरांनी जे मॅसीव एजिटेशन केलें आपल्या फॅमिलींक बी घेवन जे मॅसीव एजिटेशन केलें. पार्किंग फीज GMRन सडनली हायक केली अशें टॅक्सी ऑपरेटर्स म्हणटा आनी ताका लागून त्या सडन हायकाक लागून ते ओपोज करपाक लागून तांच्यांनी एक व्हडलें एजिटेशन काल केलें. ताची बातमी सगळ्याच पेपरांनी आज हाडलेली आसा. ताच्या नंतर मागीर तांचें एक डेलिगेशन CMाक वचून मेळ्ळें आनी CMन 3 दीस ही हायक होल्ड करतली अशें पयलीं सांगलें आनी मागीर तांचे कडेन 3 तारखेक परत तांचे बरोबर मिटींग जातली तांच्या डेलिगेशना बरोबर अशें सांगलें. पण त्या नंतर लेट नायट CMन सांगलें की ही जी हायक आसा ती फक्त कमर्शियल व्हेहिकलां पासत आसा आनी रेगुलर थंय जे टॅक्सी चलयता तांच्या पासत ना. तरी पण 3 ऑक्टोबराच्या मिटिंगे नंतर आनीकय ह्या संबंदान क्लॅरिफिकेशन येतलें. त्यानंतर आनी एक जी द गोवनान हाडलेली एक इंट्रस्टींग बातमी आसा ती गोंयांतल्या वेस्टर्न घाट्स एरियेंतल्यो 108 विलेजीस इको सेन्सिटीव एरियाज म्हणून डिक्लेअर करपाचें एक ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आयिल्लें. सो ह्यो ज्यो 108 विलेजीस आसा थंय नवे प्रोजेक्ट्स आमी परमीट करचे ना अशें म्हणून गोवा स्टेट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटीन एक डिसिजन घेतलेलें आसा. त्या संबंधांची ही बातमी आसा. त्यानंतर आनी एक द गोवनाची बातमी म्हणजे पंचायतीन हालींच अटेंडन्स सॉफ्टवेअर केल्लें इम्प्लिमेंट केलां. इनफॅक्ट सगळ्या गोंयभरच्या पंचायतींनी जे AI बेस्ड सॉफ्टवेअर जे जातून फेशियल रेकॉग्निशन दिवन अटेंडन्स मार्क जाता. तर हें जें सॉफ्टवेअर आसा तें स्पेशली गांवगिऱ्या वाठारांनी विलेजीसांनी जे कनेक्टिविटी इश्यूज आसा थंय प्रॉब्लेमॅटीक आसा. आनी त्याच बरोबर ह्या त्या एपानूच जें एप आसा अटेंडन्स तातूनच कितल्योश्योच ग्लिचीस आसा ताका लागून लोकांक पंचायत स्टाफाक अटेंडन्स दिवपाक त्रास जाता अशी ही स्टोरी. आनी एक टायम्स ऑफ इंडियान हाडलेली स्टोरी म्हणजे सद्या 10 जाल्या नंतर व्हडल्यान म्युजीक वाजोवंक मेळना. व्हडलो सावंड परमीट ना कसल्याच टायपाचे व्हडल्यांचे सावंड परमीट ना आफ्टर 10 PM. पूण गोंय ही जी ट्युरिस्टीक स्टेट आसल्या कारणान आमकां थोडे तरी एटलिस्ट थोड्या तरी प्लेसिसांनी थोड्या एरियाजांनी जावं लेस पॉप्युलेटेड एरियाजांनी जावं थोड्या ट्युरिस्टीक एरियांनी हे सावंड कर्व्स जे आसा जे सावंडाचे रिलेटेड रेग्युलेशन्स जे आसा ते ईज करपाक लागून आमकां परमिशन दिवचें अशें स्टेटीन सेंटराक बरयल्लें आसा अशी ही स्टोरी टायम्स ऑफ इंडियान केल्ली आसा. अश्योच त्या दिसाच्यो न्यूज घेवन आमी सदांच तुमच्या मुखार येतली. तर पळयत रावात डिजिटल गोवा.